गोंयात आणि हापोलाचे पीक घेवप शक्य आसा काय? वय मडगाव राय वाठारांतले एडवर्ड मेंडीस हाणें हापोलाचे पीक घेतला. पळयात हो खासा रिपोर्ट. गोंयात हापोलाचे पीक घेवपाक शकता अशें म्हणीत जाल्यार तुमकां अजाप दिसतले. स्ट्रॉबेरी उपरांत आतां गोंयात आपोल मेळपाक लागतले. हय, मडगाव राय वाठारांतल्या एडवर्ड मेंडीसान ही अशक्य दिसपी गजाल शक्य करून दाखयल्या. एडवर्डाक झाडां रोवपाची खूब आवड. इंजिनियरिंगाचे शिक्षण पुराय करून त्या क्षेत्रात काय काळ काम केल्या उपरांत ताणे भलायकेक लागून काम कमी आणि नर्सरी तयार करपाचेर चड भर दिलो. एडवर्डान 3 वर्सां पयलीं हिमाचल प्रदेशातल्यान हरिमन शर्मा एप्पल नर्सरीन तयार केल्ली नवी प्रजाती आशिल्ली HRMN 99 अन्ना आणि डोरसेट गोल्डन ह्या प्रजातींची 200 रोपे हाडिल्ले. 248 रोपे मेले जाल्यार बाकीच्या झाडांक 3 वर्सांनी आपोल लागल्यात. एडवर्डाचो यत्न यशस्वी जाल्ल्यान ताणें सध्या खोस उक्तायल्या. डायरेक्ट हिमाचल बिलासपुरात साकून हाडलो. जे पळय कोण हे वेरायटी डेव्हलप केल्या तेच कडल्यानूच हाडला सारको. आनी हाडटना हांवें 200 प्लांट हाडली. 3 वरायटीची एक तुका HRMN 99 वरायटी हो पळय हो जाला पळय तो HRMN 99 सेल्फ पॉलिनेटींग. आनी दुसरो पळय हाडला ते गोल्डन डोसेट म्हणून येल्लो पळय आमी बाजारांत बी पयले आसतले येल्लो येता ते तसलो वरायटी. आनी एक आना म्हणून आना वरायटी. हे 3 वरायटी हाडून 200 झाडां हांवें हाडून लायल्लीं. आतां लायल्यार तांकां धाकटे रूट स्टॉक हाडून लायल्ले ते 3 वर्स तांकां 3 वर्सां कंप्लीट जालीं. पूण फ्लावरींग स्टार्ट जाल्लें 1 वर्साच्यान. आनी सगळीं जेन्ना पळय हाडिल्लीं ती टिश्यू कल्चर हाडिल्लीं प्लांट्स. सो टिश्यू कल्चर मातशें स्टेबलायज जाता आनी बरी उरता आनी फ्रुटींगाकूय बरें पडटा, फास्ट जाता. हेच्या भायर ग्राफ्टेड मेळटा तांकां मातसो टायम लागता, 4-5 वर्सां लागता पूण जाता. आतां हें फस्ट टायम जालें म्हणटरीच कितें एक तो एक क्रेज सो जाला आनीक दुसरेंय झाडांक लागले आसा. पूण तें हांवें आयसोलेट करून दवरलें कित्याक लोक पळोवपाक येता, टच करता. विदाउट माय इन्विटेशन दे कम एंड दे जस्ट सी. सो तांकां लागून कितें एक प्लांटूच सेपरेट दवरलो तो तितून जाला. आतां ते भायर एडवर्डान न्यूझीलंडातल्यान रॉयल गाला म्हूण आपोलाच्या प्रजातींच्यो बियो हाडिल्ल्यो. त्यो ताणें स्वता घरा किल्लोन काडून आतां तें आपोलाचें झाड 3 वर्सांचें जालां. आनीक 2 वर्सांनी फळां लागतलीं म्हूण तो सांगता. हेचे भायर हांवें एक BHN किल्लोन काडिल्लो आसा रॉयल गाला म्हणून न्यूझीलंडची वेरायटी. ती एक्च्युली BHN किल्लोन काडपाक तेका जाय तो प्रोसिजर आसा. फ्रिजान दवरून करूंक जाय एट 4 डिग्री सेल्सियस. तें थंयच्यान किल्लोवपाक जाय. फ्रिजांतल्यान जातकीच मागीर ताका भायर दवरून ताजो रोंपाक करूंक जाय. आनी मागीर तो आतां म्हजो तोय 3 वर्सांचो जाला. दॅट ऑल्सो आय एम एक्सपेक्टींग टू फ्लावर एन्ड फ्रूट इन अनदर 2 इयर्स. तो न्यूझीलंड वरायटी रॉयल गाला म्हणटा पळय तो. हवामान बदल तशेंच आडवेळ्या पावसाक लागून आपोलांच्या रंगाचेर परिणाम जाता म्हूण एडवर्ड सांगता. हेचो पळय जाले 2 म्हयने जाले. एक्च्युली एप्पल फ्रॉम फ्लावर टू हार्वेस्ट स्टेज म्हूण पळयत जाल्यार ताका 165 डेज लागता. आतां हो जाता ताका 2 म्हयने अराउंड 60-65 डेज जाले आसतले. पूण हाचो कलर बी चेंज जावपाक कारण आतां पळय फाटी पावस पडलो. एक दीस फूल डे पावस पडलो तेन्ना अकस्मात कलर चेंज जालो. चेंज इन क्लायमेट जावन ताजो कलरूय चेंज जालो आसा. सो ताका अदरवायज ताजे जावप आशिल्ले समवेर इन द लास्ट वीक ऑर द फर्स्ट वीक ऑफ जून. लास्ट वीक ऑफ मे ऑर फर्स्ट वीक ऑफ जुनान जावपाचो होतो. सो तो कलर बी पयलो आयलो. सो ताका लागून हांवें म्हणलें घालया अशें ग्रुपांचेर आनी लोकांक कळीत करया. सो तो उरत ना उरत पत्तो पावस आयल्यार कडेन पडटलो. दुसरे पळय झाडांनी जाल्ले आसा ते अजून ग्रीन आसा. दोज वील बी समवेर इन मे एंड ऑर मीड जून. गोमंतक TV खातीर रायचंद गौरांग प्रभू मलकर्णेकार.